तर सगळ्याक येवकार एक नव्या व्हिडिओचेर आयज आसा आयतार. तारीख कितें आज 29 तारीख आसा 29 आनी आमी भोंवता फिशींग स्पॉट सोदपाक. आमी राती बीन गेल्ले बट राती थंयसर झाड बीन पडले बेजार जाता. आनी आतां आमी लोकल्स येयल्या पयस गेलना आनी आतां दनपार जाल्लो आसा. आतां जेवले बीन आनी मातशें रेस्ट घेतले आनी पळोवपाक आमची न्हंय पळोवपाक शकता तुमी. हांगासर उदक सगळें व्हांवता. आमी जस्ट पळोवपाक गेल्या रोड घेवनूच येयल्या खंय मेळ्ळें जाल्यार तें पळया. हांगासर अशें उदक अशें व्हांवता जाल्यार मातशें बेजार जाता. बट आमकां एक बरो स्पॉट जाय ना जाल्यार आमी बॅक टू द बेजिक्स म्हणटा जो घरा कडेन ते सायडीच्यान स्पॉट आसा पळय थंय वयतले. हा ते सायडीच्यान बरें रे पूण सांजचे पयलीं जावपाक लागता. हय तेन्ना आमी त्या खंय करताले मुखार ते न्हू. तर हय चड सामकी स्पीड मारल्यार बेजार जाता. नुस्तें रावना न्हू. मातशें थंड मेळपाक आनी आयज सारकी वत बरें ना गोडशें ना फडफडटा आसता गोळश्यो. पयलीं हांगा करताले आमी पूण आतां हांगासर तुमी पळोवपाक शकता. हांगासर कितले झाड जाले हांगासर. मुखार या मुखार आमी सोदीत मुखार पावता हांगासर. तर आमकां आतां एक स्पॉट मेळ्ळो आसा आनी तुमी पळोवपाक शकता हांगासरूच सागरान गरी मला तशेंच हांवें रोड लावन दवरले आसा हांगासर. आतां पळोवया हांगासर कितें मेळटा जाल्यार आमकां. स्वयं थंय सायडीच्यान थंय मातसो निवळ करता म्हणटा थंय एक कडेन करपाक मेळटा म्हणटा थंय सायडीच्यान. आमी जस्ट हांगासर ट्रायल करता. इफ सपोज कितें लागलें जाल्यार हांगाच रावता नाल्यार मुखार आय विल अपडेट यू सून. तर आमकां ह्या स्पॉटाचेर तर कांय मेळना फाटल्यान. आमी नेक्स्ट स्पॉट पळोवपाक वयता. सत्यमा रावल्या आमी. सत्यमा अजून तर येयला ना. येता येता म्हणटा आनी खबर ना अजून पावलो ना. आतां आमी भाटांतल्यान वयता दुसरे कडेन. ए बांदार पळया मरे. ओके सो आमी आतां बांदार वयता. बांदार म्हणटा थंय आमी न्हांवता बीन थंय गरमे दिसान. आतां थंय कितें गरोवपाक स्पॉट मेळ जालो जाल्यार थंय रावतले. आमी खाता पेरां मेळोंक बाटेर आनी भुरग्यांक गरयता. हय हय आमी दवरता दुसरे कडेन हांगा कांय ना. हांगा अजून तर नुस्तें लागपाचें हें ना कित्याक दनपार थंय आहा. सांजचे मातशें लागतलें दिसता म्हाका. आनी स्वयं धांवलो थंय कडच्यान कितें खबर ना. कशाला भागलो रे तू. भागत गेला. सो आतां आमी दुसरे कडेन वयता. थंय पळया कितें मेळटा जाल्यार. हायट ना कितें रे. ओके आनी तुमी पळया कितें केलें. सागरान माश्या भाव काडला खंय. कोण सागर माश्या भाव. तुमी वळखता जाल्यार मातशी कमेंट करा. माश्या भाव खंय तो सागरान काडला. आनी हो घेवन वचपा आमी आतां माशी काडपा. माश्या भाव काडला तेणी भाव. ओके थंय या मरे भायर कांय ना थंय. ओके लेट्स गो. सागरून पळयलात पेरां काडया. स्वयं चड वयर चडला. बरें पयलीं एक फावटी स्वयं हांगासर पेरां काडपा आयल्लो आनी म्हाका सांगा स्टोरी सारकी सांगा सांग मरे. सांगा रे ना सांगा रे कळपा बरो सगळ्या. बरो पयलीं तो पेरां काडपा आयलो का हांगा आनी जे वयर चडलेलो आनी तेन्नाच तो ओजर आसा पळय तो आयलो तेका पळयलो आनी वो तालो कितें जालें. चेड्डी झाडा खाना लागून तो वयरच उरलो कसो. अरे थंय खरें खबर हय भंय काना थंय भंय काना. बचपन की बात है बचपन की. आनी पळोवपाक शकता पेरां पळय पळय हें सकयल पळय पेरां पळय पिकलें हें तर आमी नाका हें पिकलेलें पिकलेले पेरू आमकां करून खालें तें. पेरू सद्या तरी खूब आहा. हें काडटा आनी हांव म्हाज्या आजयेक वता. तर आमी आतां परत बॅक टू द बेजिक्स अशें म्हण थंय पावले आसा आमगे पयलींच्या जाग्यार. निवळ केलें परत जालें सगळें ना रे. उदक कितलें आसा थंय. तर आतां आमी भोंवन जार जाले आनी आतां आमचे थंय मारपा मेळटा मुखार थंय मारता म्हाका वेट डबल करपाक. उदक चोडा सारकें उदक सारकें मरे खंय पळय चोय आमगे न्हंय चोया रे. हांगाच गरोवपाचें केलां. लोकी येयलो. लोकी तूं कसो येयलो एकलो येयलो. हा
मेंटेल मरे राहिली रे बरें हांव ताका मातशें सिस्टम करता तो उडी मारी तुका तर आमी आतां प्लेस चेंज केल्लो आसा आनी हांगा पळया तुमी आमी आमगे रोड धुवपा हांगा सिस्टम केलें आसा आनी तशीच ही सिस्टम आमगेली हांगसर रायली आनी लोकी बीन आसा ती बी येयल्या गरोवपा आमच्या वांगडा आतां पळोवया हांगा सांजचेर म्हणल्यार हांगाच रावतले आमी आनी हांगा कितें आतां सुद्दां सुर्य सामको दोळ्यार मार सारको आनी इवनींग पळोवया कितें लागतलें आमकां आमी मातसो जागो निवळ केल्लो थंयसर आनी तो जागो तुमी दिश्टी पडटा दाखयता तुमकां पळय हो जागो पळय तुमी हो सगळें अशें नासलें हांगसर आनी अशें निवळ केलें सगळें आनी सागरान पयलींच गरी घातली आनी ताका एक वायसो लागले आसा म्हणजे फस्टूच आमकां कांय लागनासलें आनी बेस्ट कॅच निवळ करता थंय हा स्वयंमान मातशी हेल्प केल्या आमकां निवळ करपाक सद्या ते उदोवच्यान बसून आसले आमी आनी थंयच लागले थंय आसा सनसन मरे सो एक आमी काडया आनी एक सांगट लागले हा ते भितर हा बारीकशें हा ओके पळय दाखय एक वायसोळें दाखय वयर काड आनी एक वायसो लागले आसा आमकां अरे सगळें सेटअप थंय आसा ताका ते हाडपा लाय बॉक्स हाडपा लाय आनी एक कित्र वायसो लागलो म्हणटा सागर पळय दाखय सागर कितें वो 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 एक आनी एक वायसो लागले आसा आमकां मिडियम पीस आतां आमी वचपाचें करता आतां 7 जावपा येयली आनी आमी भायर सरता आमकां एक 4 वायसो आनी 2-3 किलो सांगटा लागले आमी मोटिले लागल्यात गे आमी बारीक कर यूज करनाले मोटेले कर यूज करताले सो आमी बारीक काडपा वचना आयज आनी आतां आमी पॅकअप करता तुमी प्लीज चॅनल सबस्क्रायब करात तसोच व्हिडिओ शेअर बीन करात टकटकीत करात आनी इन्स्टाचेर फॉलो करात हांव मेळटा तुमकां रोखडोच नेक्स्ट व्हिडिओचेर ओके टाटा बाय बाय